सरपंच डॅनियल डिसोजा फ्रॉम आरामगोळ. आम्ही हे सापेत आणि सांबाळ हे फेस आम्ही वर्साचे वर्सा पारंपरीक आमच्या जाणट्यांनी चालू दवरला तेच आम्ही हे साजरा करता आणि हे सगळे अख्ख्या वर्ल्डाक म्हणाले सगळे सेलिब्रेशन करतात. आमच्या गोंयानूच न्हू अख्ख्या संवसाराक सेलिब्रेशन करतात आणि सापेत आणि सांबाळ यांची एक व्हडली हिस्ट्री आसा आमच्या धर्मान म्हणलें. देवान तांकां व्हडलें हें दिल्लें आसा आनी ते देवाचेर तेंच्यांनी आख्खी आमची क्रिस्तांव धर्माची तेणें स्थापन केल्ली आसा. तांकां लागून आमी हे वर्साचे वर्सा आमचे हे भाव जाणट्यांनी करून दवरला तशेंच आमी करता हें आनी आमी चालू दवरलेलें आहा. मिमटा वाजोवन आमी हे सेलिब्रेशन करता वर्साचे वर्सा. जशें आमच्या जाणट्यांनी केल्लें तशेंच आमी आतां भुरगे करून सुरवात केल्ली आसा. देव बरें करूं. We're